In our Concrete Riddles contest, today's presenter is Advocate João Fernandes from Kepe. Advocate João belongs to the tribal Gowda community and is proud of his roots. He is the leading figure of his community and is always in the front to fight for the right of the tribals of Goa, such as the Gowda, Kunbi and the Velibs. He has worked hard to document the lifestyle of his community and published his research in book form. He has successfully organized tribal festivals of his community in his village, Kepe, for last many years, which attracts Goans from all over the state. At present, he is leading his community in demanding political reservation for STs in Goa. Enjoy this 43rd Parkoni of the contest, Parkoni Kiteresang from Chikali Biocrusaders. हांव एडवोकेट जोआं फर्नांडीस गांवांत केपेंचो फाटलीं 25 वर्सां अदोगाद म्हणून काम करता. आतां अदोगाद जाल्ले कारणान जेन्ना कायद्या बाबतींत कोणाचेर अन्याय जाता तेन्ना आमकां सामकी तिडक मारता आनी त्या मनशाक पावचो अशें दिसता आनी केन्ना पावताय बी. आतां हांव आदिवासी संघटनेचो मेंबर, हांव गावडा समाजांतल्यान आयलो आनीक जी आदिवासी संघटना आसा ती फाटलीं 12 वर्सां केपें वाठारांत आमचो आदिवासी मेळावो करता, लोक उत्सव करता आनी हातूंतल्यान आमच्या लोकांक एकठांय करपाचें काम, आमचें जें कुजीन आसा तें सांबाळपाचें काम, आमचें लोक उत्सव खंय तरी जिवें दवरपाचें काम ही संघटना करता. आनीक आयज आदिवासी संघटना केपें आख्खे गोंयभर ताची नामना आसा. हांव कांय वर्सां आयकतां की सिरील बाबान चिकाले क्रुसेडर ह्या तांच्या आख्या जोम्यान पारकोण्याची एक स्पर्धा दवरल्या आनी ते गोंयभरची पारकोणी एकठांय करीत आसात. त्या खातीर चिकाले क्रुसेडराक म्हजी परबी आनीक भोव करून सिरील बाबाक पारकोणी म्हणटात ती आदिवासी समाजामध्ये, गावडा समाजामध्ये तयार जाल्ली एक एंटरटेनमेंट प्रोग्राम तो. आमी पयलीं अशें आतां टी व्ही आसते भाशेन वा एंटरटेनमेंट कितें करपाक आसते भाशेन कांय नाशिल्लें. म्हणटकीच लोक एकठांय रावताले, बसताले रातचे बी आनी पारकोण घालून कोणा तरी विचार करपाक पडटालो. म्हणटकीच जी पारकोणी आसात आमच्या समाजामध्ये कितलीं आसात आनी तीच पारकोणी सिरील बाबान गुंतपाचो, एकठांय करपाचो प्रयत्न केला. त्या खातीर ताका आनी ताच्या आख्ख्या पंगडाक म्हजी शाबासकी. आयज तुमचे मुखार हांव म्हजें पारखणें दवरतां. बापूय जावचे पयलीं पूत युरोपा पावलो, कितें तें सांग. हांव पारखणें परतून रिपीट करतां, सारकें आयकतां. बापूय जावचे पयलीं पूत युरोपा पावलो, कितें तें सांगात.